Handicraft, Textile and Coir. Speaker sir, I have increased the allocation of the Handicraft, Textile and Coir department to rupees 32.85 crores. सभापती महोदय, कुणबी हातमाग साडी आणि कुणबी हातमाग शाल विणपात प्रशिक्षण आणि कौशल्य आशिल्ल्या कुणबी हातमाग विणप्यांक प्रोत्साहन दिवप, गरजू हँडलूम वेवर्स हांकां दिसाक 210 रुपया दराचेर विद्या वेतन दितले. सभापती महोदय, कारागीर लागपी हातमाग साधन आणि उपकरणां सारकिल्ले विशेष रुपान तयार केल्ली यंत्रां निर्मिती करून गोंयच्या चारी समाज सारकिल्ल्या थळाव्या कारागिरांचो प्रसार करपाचो उद्देश आसा. हरशीं ह्या सारकिल्ले यंत्र शेजारच्या राज्यांतून खूप कष्ट घेवन हाडची पडटात. स्पीकर सर, upcoming Goa Hut project will also house the Unity Mall, which will focus on the promotion of sale and state's own one district one product and GI product and other handicraft product in line with the announcement in the union budget.